तुमची चिंतना सर्गीच्या वस्तूंचेर आसूं दी, संवसारांतल्या वस्तूंचेर न्हय, कारण तुमी मेळ्ळ्यांत आनी तुमचें जिवीत क्रिस्ता बाराबर देवा सोबें लिपलोलें आसा. तुमचें खरें जिवीत म्हणल्यार क्रिस्त, आनी तो दिश्टी पडटलो तेन्ना तुमी ताचे बाराबर दिश्टी पडटल्यात आनी ताचे मोहिमेन तुमकां वांटो मेळटलो. त्या पासत संवसारीक खोशयो तुमी मारून उडोवयात. कामचार, मेळेपण, पातकाची ओड, खोट्यो वंडोवण्यो, आपस्वार्थ. हो आपस्वार्थ म्हणल्यार कुड्ड्या देवाची पुजा. असल्या वस्तूंक लागून देवाचें आयकनात तांचेर देवाचो क्रोध देंवता आनी ताचे बाराबर तुमी जियेतेलात तेन्ना असली खोटी कर्तुबां तुमी